मन घुसवला, यादींनी शेणला, काळीज उसवला. होय, काळीज उसवला. सगळ्यातच उमळशीक लागिल्ली ह्या पुस्तक प्रकाशन सुवाळ्याची. आणि आज तो दीस उजवाडला. नामनेचे लेखक उदय नरसिंह भामरो हाणी बरयल्ल्या काळीज उसवला ह्या पुस्तक प्रकाशन सुवाळ्यात तुमकां सगळ्यांक माय बाबाचो येवकार. संजना पब्लिकेशन्स हांणी उजवाडायले हे पुस्तक वाचतनाच वाचकाक एका वेगळ्या विश्वात घेवन वता, एक वेगळो अणभव दिवन वता. काळाच्या पडद्याआड भरपी हे पुस्तक लेखकान 50-55 वर्सां पयलीं जगिल्ले खीण वाचक वाचतना परत आपूण स्वता जगता आनी आपसूकच ते सगळे जग वाचकांच्या दोळ्यां मुखार उबें रावता. अशी ह्या आगळ्या वेगळ्या निबंध झेल्याचो प्रकाशन सुवाळो आज हांगा संपन्न जाता. आनी ह्या प्रकाशन सुवाळ्याक आज आमकां मुखेल सोयरे म्हण लागिल्ले आसात सगळेच नामनेचे अशी व्यक्तिमत्वां. तातूंतले एक मुखेल सोयरे म्हण लागिल्ले आसात मुकेश थळी. तशेंच आयच्या ह्या पुस्तक प्रकाशन सुवाळ्याचे अध्यक्ष म्हण हांगा हाजीर आसात दुर्गादास परब. आनी तशेंच हांगा ह्या पुस्तकाचे लेखकूय उपस्थित आसात उदय नरसिंह भामरो. हांव ह्या सगळ्या मानेस्तांक माय बाबाचो येवकार दिता. लेखकाक तशेंच आज जमिल्ल्या सगळ्या मानेस्तांक हो पुस्तक प्रकाशन सुवाळो तुमच्या सगळ्यांच्या साक्षीक घडोवन हाडपाचो आशिल्लो. पूण कोविडाच्या निर्बंधांक लागून आमकां तुमकां सगळ्यांक हांगा आपोवप जमलें ना. तुमच्या सांगाताक तुमच्या साक्षीक हो घडोवन हाडपाक आमकां निश्चितच आवडटलें आशिल्लें. पूण सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान तुमी सगळे आमकां जोडल्यात हेंवूय बी तितलेंच मोलादीक जावन आसा. ताका लागून हांव तुमकां सगळ्यांक लेगीत मना काळजांतल्यान संजना पब्लिकेशन्साच्या वतीन आनी आमच्या सगळ्यांच्या वतीन येवकार दिता. आज आमकां ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हण लागिल्ले आसात मुकेश थळी. मुकेश थळी हे अशें व्यक्तिमत्व आसा जांकां कोणूच वळखना असो ना. रेडिओ चालू केलो की ताचो भारदस्त आवाज सगळ्याचेच कान त्या रेडिओ वटेन वळटा. मुकेश वाघ म्हणजे व्यासंगी साहित्यकार, निबंधकार, अनुवादक, कोशकार, गणिततज्ञ, भाषातज्ञ, नाटककार अशी कितलीशीच तासां तांच्या व्यक्तिमत्वांत आसा. आकाशवाणीचे ते वृत्त निवेदक हांवें आतां जशें सांगलां तशें आकाशवाणी म्हणलें की मुकेश थळी हांचें थंय नांव आपसूकच जोडपाक जाय. ताची निवेदन शैलीच आसा इतली सुंदर की कोणाकूय अनुकरण करपाचो मोह आपसूकच जाता. निबंध लेखक हो तांचो आवडीचो प्रांत. कोंकणींतले आघाडीचे निबंधकार वळेसर, हंसध्वनी, जीवनगंध, अक्षरभ्रम, रंगतरंग अशे तांचे निबंध झेले उजवाडाक आयल्यात. हंसध्वनी पुस्तकाक गोवा कोंकणी अकादमी आनी कला अकादमीचे राज्य पुरस्कार फावो जाल्यात. एकांकी नाटकांक इनामां मेळ्ळ्यात. दोरेमिफा सारेनिसा ह्या पुस्तक रुपान छापून आयिल्ल्या नाटकांच्या पुस्तकाक कला अकादमीचे सर्तींत लेखनाचे पयलें इनाम फावो जालां. सुमार 50 कोंकणी कथा इंग्लिशींत अनुवादीत केल्यात. कोंकणी इंग्लीश शब्दकोशाचे ते सहरचनाकार. गोवा विद्यापीठाच्या कोंकणी विश्वकोश विभागात मोलाचें ताणें योगदान दिलां. 2016 वर्सा लोकमत गोवन ऑफ द इयर साहित्या खातीरचो पुरस्कारय तांकां फावो जाला. 2016 वर्सा गोवा चेंबराचो रेडिओ पत्रकारिते खातीरचो तशेंच हेर पुरस्कार तांकां मेळ्ळ्यात. अशें हे भोवरंगी व्यक्तिमत्व म्हळ्यार आयचे मुखेल सोयरे मुकेश थळी. हांव तांचे लागीं मागतां की तांणी उलोवप करचें. नमस्कार आनी तुमकां सगळ्यांक ह्या ऑनलायन सुरू आशिल्ल्या ह्या कार्यावळींत येवकार. सगळ्यांत पयले सुवातेर म्हाका खूब आनंद जाता. एक निबंधकार म्हणून आयज कोंकणींत आनी एका निबंधकारान एक मोलादीक आपलें पुस्तक हांगा कोंकणी सरस्वतीक अर्पण केलां. तें म्हणजे म्हजो मित्र उदय भामरो. हांव उदय बाबाक खूब परबीं दितां. आनी तांणी हें जें कार्य केलां निबंध आपले सगळे एकठांय करून पुस्तक रुपांत उजवाडायल्या काळीज उसवलां जें संजना पब्लिकेशन तांकांय परबीं दिता की एक सुंदर निबंधाचें पुस्तक आयलें. ज्या दालनांत ज्या कुणगेंत साहित्याचें हांव खेळटां तातूंत आनी एक बरें पीक आयलें म्हणटकच बरें दिसता.
आमच्या कोंकणीत रवींद्र केळेकार, दत्ता दामोदर नायक, शिला कळमकार आनी हांवें मुकेश थळी आमी खूब खूब निबंध बरयल्या ओवर द इयर्स विथ कन्सिस्टन्सी. आतां बाकीच्यांनी निबंध बरयल्या, खूब जाणांनी बरे बरे निबंध बरयल्या, ही मेजर नांवां सांगलीं. तर आज आनीकूय हे निबंधाचो जलो हांगा एड जालो. हांव एक विचार पयलो मांडटा आयच्या ह्या हातूंत म्हणजे उलोवपांत, की आमचें कोंकणी साहित्य जें क्षेत्र आसा, जें शेत आसा, जें मळ आसा, थंय एक मोठी गरज आसा ती म्हळ्यार लिटररी एडिटींग, साहित्यीक संपादनाची. कारण हें संपादन ना जातकच कांय गजाली अश्यो घडटात की कितें सांगू तुमकां, म्हणजे उणाव उरता, उणो येता आनी उरतात ते. बाकीचे भाशांनी ती गजाल आसा, विदेशांत मोठ्या प्रमाणांत आसा, जंय एजंट्स आसतात, मध्यस्थ आसतात, जे लेखक बरयतात आनी विशय मोकळो, सगळें वेवस्थीत सामकें प्रोफेशनल पावंड्याचेर जाता. कोंकणी ताची खूब गरज आसा. खास करून तो संपादक जो आसता, हुशार संपादक मात जाय म्हणटकच कोंकणी जास्त कोणूय कोणाकूय जतली म्हणटा, हुशार मात जाय तो, जो खरोच न्याय दितलो. बरोवपांत तो बदल करता, तो सुचयता लेखकाक, हो बाबा तूं बदल हांगा अपेक्षीत आसा, ताका पटोवन दिता, कन्विन्सिंग हिम. अशें करून ती एक सुवर्ण मध्य सादतात आनी ते संपादकीय संस्कार एडिटींग घडटा. एक एकदां काटछाट करची पडटा, मातशें कापचें पडटा वाक्य, किंवा समटायम्स एक पॅरेग्राफ परिच्छेद आसता तो आडकथा आसता खंय तरी, तो कुशीक उडोवचो पडटा. तर ताची गरज आसता. म्हणटकच म्हणून साक्षेपी हुशार बुदवंत संपादक जाय. त्याच प्रमाण पब्लिकेशन हावसाक आनीक एक एका जाणकाराची गरज आसा बुदवंताची, ती म्हणजे व्याकरण शुद्धलेखन हांची बरी नदर आसा तो जाय. कारण हें काम प्रत्येक लेखका कडल्यान अपेक्षीत धरचें न्हय. हांवें बरोवप म्हजें बरोवप, पूण प्रत्येक लेखका कडल्यान तें रस्वदीर्घ, अनुस्वार, बाकीच्यो गजाली आसात त्यो सगळ्यो ताणें करच्यो अशी अपेक्षा धरप न्ही. आनी वेन दॅट इज दिस ब्युटिफूल एडिटींग, परफेक्ट एडिटींग, ही सगळी कलाकृती नियर परफेक्ट जावपाक पावता सामकीच. म्हणून हो विचार हांगा मांडलो. आनी एक विशेश गजाल म्हणजे कितें जाता, लेखक हो मुडी आसता, बीट लहरी कोल्ली कसो आसता. आय डोंट से एक्सेंट्रीक, कारण तो मनस्वी लेखक, तो सृजनशील कलाकार, शब्दांचो कलाकार, तो मूड मारले बरयता. ताजे कडल्यान बरोवन घेवपाचें मोठें काम आसता. कॅटलिटीक म्हणटा आमी काम, तें जाका उत्प्रेरक वावर म्हणटा, तो बरें काम हो संपादक करता अशें हेर भासांनी घडटा. आसूं ती मागीर पळोवया आळसाय, लिथार्जी किंवा सुस्ती, ही बरो संपादक कुशीक उडयता, लेखकाक लिहितो बरयतो करता, कायम दवरता, म्हणून चड गरज आसा. उदय मावरो आतां बिजनेसमॅन, ताका बिजनेसांत जर मातसो चड बिजी उरलो जाल्यार तो बॅलन्स दवरपाचें काम आमी मित्र करता, पूण संपादकानूय करूं जाय, आनी निबंध बरोवं जाय, आनी कविता बरोवं जाय. म्हणून आज हांव उदयाचेर आनी ताच्या ह्या पुस्तकाचेर थोडक्यान उलयतां, कित्याक चडूय उलयना, कित्याक तुमी वाचचें पुस्तक हें, तुमीच थारावचें कितलें बरें सुंदर जालां तें. पयले प्रायमा फेस्टी पयले सुवातेर ह्या पुस्तकाचो गेटअप, लेआवट आनी डिझायन इतलो सुंदर पळयलो हांवें की म्हाका दिसलें म्हजें हें पुस्तक अशें आसूं जाय आशिल्लें म्हणून. कोणाकूय दिसतात न्ही, उदयान बरो शर्ट घालून म्हाका दिसता हांवें तसलो घालूं जाय आशिल्लो. तसो तेजें दाट कवर आसा तें खंय छापला हांव ना, म्हणून गोंयांत न्ही इतली गॅरंटी, कारण आमचे कडेन हेजो कल्चर ना. कागद जे आसता GSM म्हणटा आमी, बरें कागद तें उरवायेचें, म्हणजे हातान घेतना पुस्तकच म्हाका कोण तरी वाचतालो घरा कडेन, कोण कितें कोणालें काय विचारता, अशें घडूं जाय कोंकणीच्या मळार. बाबा हें कोणालें पुस्तक, मागीर म्हाका ती पळय ओडून घेवन. तर उदय हो प्रायमरीली संवेदनशील मनीस, हांव म्हणटा मनीस, सेन्सिटीव ह्युमन. आनी काळीज उसोवा जेन्ना तो म्हणटा, ती म्हाका काळीज उसोवा ही म्हाका 2 शब्दांची 200 उतरां बरोवपा सारकी कविता कशी दिसता. कारण तोच पार्ट सगळे विसरले आसा काळीज म्हणटा तो, तकलीच चड जाल्या. म्हणटकच तें काळीज तो दुसऱ्याक केन्ना सांगना उदयालो स्वभाव. आमी तरी सरळ सांगताय, तुजें चुकलें म्हणून झपक्याक सांगून म्हळ्यार जाता. उदयालो स्वभाव मातसो तो आसूं मुखेशें वायट दिसतलें हाका, पूण तो सगळ्याक ट्रायंग टू प्लीज एवरीबॉडी. इट्स नॉट इजी, इट्स नॉट पॉसिबल टू प्लीज एवरीबॉडी. म्हणून उदयाचो स्वभाव तसो न्ही, तो राखावी भोवतांची अंतरे म्हणून तो सगळ्यांक सांबाळून घेता, कुटुंबाक, मित्रांक, नातीं आसा ती सगळीं, असो तो स्वभाव. प्रत्येकाचो स्वभाव तो बदलूंक जायना. म्हणटकच बरो स्वभाव, त्रास न्ही, व्हडले त्रास जायना, दुसऱ्याक त्रास जायना कळ्ळें न्ही. म्हणून तागेली उदयाचें जें बरप आसा तें काळजांतल्यान ना, भितरल्यान.
थंय कसलेंच हें ना थंय आनी निर्मळपणान जशें कुळागरांतल्यान उदक बी बरें उशणांतल्यान तळयेंतल्यान झर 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 धांवत जाता पळय तशें तागेलें तें बरोवप हें सगळें निबंध यादी 50 years बॅक सगळे अनुभव सामाजीक सांस्कृतीक जीण मुंबयची आपले अनुभव मुंबयचे अनुभव हे सगळे ताणें मेकळेपणान सामके दिलदारपणान सहज म्हणटा पळय आमी सहज एफर्टलेसली सिमलेसली कसो कॅस्केडींग फ्लो म्हणटा आमी ताका उदकाचो तशें ताणें ते मांडल्यात उदयाची भाशा मुखेल छडये घालीत ते पूर्ण नासत इट्स ओके पूण तो सिन्सियरली बरयलो ताणें ट्रान्सपरंटली बरयलां जें कितें बरयलें तें मेन म्हणजे कितें लोकांक तें मनाक भिडटा तूं तें वाचीत वता ताणें बरयतकच तातूंत तूं गुंग जाता वाचतना तें आनी ताका तुका आपलेंच कशें दिसता तें एकदम आनी तें पुस्तक तुका सगळें दवरूनच दिसना उदयाक खूब गजाली आवडटा ताका मनशां आवडटा पुस्तकाचें आनी एक खाशेलेपण सेलियंट फिचर म्हणल्यार रमेश लाड हांणी जी प्रस्तावना बरयल्या ह्या पुस्तकाक तिवूय बी इतली सुंदर आसा ब्युटिफूल आनी हांवें तें वाचतकच म्हाका दिसलें की अशी प्रस्तावना आसची म्हणून कोंकणी कित्याक प्रस्तावनाक पळय सगळ्यो गजाली आसूं जाय विचार आसूं जाय समग्रतेन ताणें पळोवंक जाय बोमले वयर जर खोमशी घाली खोमशी जाल्यार तो ड्रेस सारको जायना किंवां थोडे दोपरा मेरेन हें घालता सदरे तोवूय सारको जायना केटफळे न्ही सदरो पळोवपाक विचित्र दिसता पूण ही प्रस्तावना ताची बेफिटींग म्हणटा आमी सारकी सायजीन आकारान आनी भितरले आशय विशय धरून अप्रतीम आसा तुमी मुद्दम तीय बी वाचची म्हणून तुमकां सांगता हांव उदय मुल्यां नातीं घट्ट करपा खातीर सदांच तागेले प्रयत्न हांवें पळयला ताका इतलीं वर्सां म्हणजे जावं ताची फॅमिली जावं बापूल बाबा जावं काका सगळे आमी मित्र म्हणनाका सगळ्यांक एक राशीचें घर म्हणटाले पळय राशीचें घर किंवां जोड कुटूंब म्हणटाले कितें कितें म्हणटाले ते विशय म्हणटा ते फक्त भुरग्यांक सांगचे पडटा राशीचें घर म्हणजे कितें कळ्ळें न्ही रासोड तें उदयान सांबाळा आनी तें पयलींचें मूल्य पळय तागेलें आज्यान बापायन कितें केल्लें तें जपलां म्हणटकच नंदपी घर म्हणटाले नांदता तशें तें तागेलें घर नांदता सगळ्यांक ताणें एकठांय दवरल्या आनी प्रेमान दवरल्या काळीज निर्मळ आशिल्ल्या कारणान कितें जाता ते कचरो येना प्रेमान दवरप खूब मोठ इम्पॉर्टंट 8 फूट करून तापोवप फारार फूर करप ताका कांय अर्थ आसना कळ्ळें न्ही मनशाक प्रेमान जिखप खूब म्हत्वाचें म्हणजे खूब मित्र आसा बिजनेसमॅन आसा बिल्डर बी खूब आसा पूण कितें आसा संवसार आसा कलियूग हे इतलें भयान आसा तेच म्हाका सांगता जमना रे फोटींगपण करचीच पडटा म्हणटा 10% 15% आसलो आमचो पळय हांवें ताका सांगता म्हजो आनी एक फ्रेंड आहा मरे उदय मामरो म्हणून नाल्ल इतल्या वर्सां वेवसाय करता तो म्हणे केन्नाच अशें उलयतना म्हण तो करिना म्हळें मरे हांवें कळ्ळें न्ही हांव तुका कितें म्हाका तें हांव झिरो ह्या बाबतींत व्हेरी फ्रँकली म्हजो वेपार शब्दांचो कळ्ळें न्ही उतरांचो हो म्हाका कांय खबर ना पूण उदय ह्या बाबतींत सामको निवळ आनी एक देख येवदाण आसा समाजांतली म्हणटकच तो तागेले काळीज ताका म्हाका सांगलें पळय तुमकां एक पोएट्री म्हणटा काळीज असो विशय आहा एक चित्रेम खांदोळकराची एक इल्लीशी कविता 2 वळींची म्हाका इतली आवडटा कोणें शिकचें की इतले शब्द बरोवचे तातूंत कांयच ना तो म्हणटा तो न गातो तो आतून ऐकतो तो जें कितें एक्शन तागेलें गातो म्हणजे सिंबलिजम तेणे कितें करता गातो म्हणजे जें कितें करता वॉटेवर ही डज तागेलें कर्तृत्व जें आसा ताची करणी आसा हालचाल आसा कर्म आसा ते कशें करता ही टेक्स इन्स्पिरेशन फ्रॉम द इनर इगोज ऑफ द रॅल्म ऑफ द हार्ट भितरलें काळीज बी आसा साम्राज्य काळजाचें तो ध्वनी आयकता म्हणून आनी हो म्हजो फ्रेंड उदय मामरो स्वता ते ध्वनी आयकता पूण तागेले वाचनीय चड जाला तें कित्याक तुका मनीस जर भ्रूत जर आसता समाजांत तो उपयोग घालता जर कितें बरें बरयलां मरे नाटक कितें पड भरतलें तुमी सांगा म्हाका हांवें बरो वागूं जाय पयलो जाय तें मनीसपण तो मनीसपणाचो तंबुरो तानपुरा गायक गाता आसतना काना कडेन कांसुला कडेन तानपुरे करून वाजत आसता तो मातसो ऑफ ट्यून जाल्यार तो अपसेट जाता शास्त्रीय संगितान तानपुरा किप्स हिम ऑन द वे ताका तो ख्याल आसा राग आसा तो तसो उदयल्यार तो म्हाका तानपुरा दिसता तो म्हळ्यार लायनींग म्हणजे भितरलें लायनींग आमी कोटींग म्हणटा ताका आमी अस्तर म्हणटा भितरल्यान आसता पळय कोटाक बी कपडो तसो उदयल्यार भितरलें सगळें बरपान जें म्हाका भितर
तागेले मनीसपण दिसता लायनी. उदयान खूब बरें बाय हें केलां आमच्या युववाणीचेर बी बरें निवेदन पयलीं केलां. पूण उदय कितें जालें तो ते हातूंत मागीर बिजनेस करचे हातूंकूय मातसो बिजी उरलो. नाजाल्यार ते उदयूय एक उरपाचो आमचे कडेन निवेदक ते रेडिओचेर बी. ताणें नाटकांनी बरी पार्ट केला, कोंकणी नाटकांनी पार्ट केला. हें कित्याक सांगलें जाणा हांवें कलाकार भितर तुका ती डेलिवरी ताजे डेलिवरी क्लीन डेलिवरी आसा. वाचीक अभिनय स्पश्ट उलोवपाची, स्वच्छ उलोवपाची भाशा. ताका लागून ताजी पुस्तकां पळय आयल्या ती ताका कथनात्मक एक फ्लो आसा, लिरिकल फ्लो आसा जो तो सांगता पळय तसो तो सांगतलो कसो तो. ताजी भाशा उलयता तशी येता. आमचो काका हें सगळें चलतना काकान मन मारलें म्हणटा तो. काकाचें सुंदर वर्णन करता तो. काकाचें मनीसपण मन मारप म्हणटा तेणी आयच्या भुरग्यांकूय विचारला. तेच करून फ्रेजल वर्ब्स आय से इन कोंकणी. फ्रेजल वर्ब आमी डिक्शनरीन वापरले. मन मारप म्हणजे टू हॅव पेशन्स, टू डू सोडून दिवप तें म्हणजे सॅक्रिफायस करप. मन मारप हे तुमी म्हाका सांगात कशी भाशा कशी येताले म्हाका सांगात. नाक घालप काकीन केन्नाच म्हणजे ती भितर कितें चललां घरांत तातूंत नाक घालें ना. नाक म्हणजे हें नाक न्ही. शी नेवर इंटरवीन. ढवळा ढवळ हस्तक्षेप केलो ना. आपूण भितर तातूंत ना. तुमी कितें तें करा कळ्ळें न्ही. ही कोंकणीची तुमकां सांगता बाज जाता जो पळयता प्युअर बाज. थंय कोण आत्या गेलो आत्यागेर गेलो ते कोण तरी येवन हातबोट लायताले म्हणटा ती. हातबोट लावप म्हणजे कितें टू हेल्प, लिटल हेल्प. हातबोट लावप ते कितें ब्रॉयलर कितें करताले ती कितें म्हणटकच अशें फ्रेजल वर्ब उदयाच्या हातूंत येता. विनोदूय येता ताच्या हातूंत. ताचे कडेन मिस्किल एक हें आसा मामल्याचें मामले फॅमिली आहा वना मामरो आसूं एकूच वाक्य उलयतलें की तुका हांसूंकूच येता. मागीर कितले वेळ हांसूं येता. हांव मातसो कमी हांसपी पूण म्हाका उदय म्हणजे हांव असो हांसता पूण उदय बी केन्नाय असो वाचो उलोवन वता मागीर याद जाता आनी बरोबर हांसूं येता. मागीर घरा कडेन म्हणटा कित्याक तुजे काडटा ती म्हणटा हांव असो मदींच हांसता सगळें म्हणून. कित्याक आतां पळय शेळडेकार दोतोर ताजेर तो बरयता ह्या शेळडेकार दोतोर गरो पिट्ट आशिल्लो म्हणटा. बरें दिसता म्हाका वाचपाक. गरो पिट्ट म्हणजे आवय बी म्हणटाली म्हणटकच गरो पिट्ट आशिल्लो बरो पोसाव दितालो. पोसाव ते म्हणटा तो घेवपाक म्हणजे कोडू कशें म्हणजे तो हांवें घेतला तें सांगता. पयलीं पोसाव आशिल्लें पयलीं आनी अरावंड 1965-66 पोशण म्हणजे पोसाव. मागीर म्हणटा सगळें करतकच म्हणटा तो पिट्ट करून पोल्याक सापड मारतालो म्हणटा आपल्या. कळ्ळें न्ही. उदय बाब बरयता मागीर पिट्ट करून पोल्याक सापड मारतालो. तेतून दोळ्या म्हाका पिक्चर येता. दोतोराल्या बायलेक दोतोरीण म्हणटाले आमी. हांसूंक येता म्हाका. ती दोतोरीण कशी आसली सोड तिका बरें दिसतालें हे दोतोरीण म्हणटा म्हणून. मागीर उदय म्हाका हे जागो राखून दवर रे नाटकां. थंय जात्रा तेगेली आसताली पळय ती भितर सवय भिरची वचन पुजा आनी उदय दवरतलो राखून पळय जाल्यार एखादी बसपाक सामकें खास कदेल म्हणटा तो येतकच. अशें म्हणजे वेवस्थीत तें वर्णन जालें येता एक विनोदी. हांगा कोण तरी पणजे तो रावतालो थंय खंय एकदां हे आयले म्हणजे दास रामदास स्वामीचे अनुयायी तांचे पंथाचे ते देवळांत राविल्ले 8 दीस. तांचे बरोबर भोवूय जप करतालो उदय. आतां एकदम भितर उर्मी फुरफुरो आयलो. काय करता रे संवसाराक आमी हेच जप बी करीत वेगळे लायफ जप. फाल्यांच्यान सकाळीं फांतोडेर शूट म्हणून कळ्ळें न्ही आपूण. आनी फांतोडेर उदय उठलो खंय उठलो आनी बरो 5 वाजता काळोख दारा कडेन वचपाक वेळ फास्ट की आमचो वेळ बरो. कित्याक कोणाक कितें आशा कोणा जाग आयली कडाक करून दवरलो खंय हाका बरोबर आशा दिसता दवरलो हाका याद आसा की पळय हाका सांपडलो म्हणून उदय फुडें वाक्य बरयता तो कितलें सुंदर पळय विनोदी सांगता हाका लागून तो फुडें बरयता. म्हाका म्हणटा ताणें फुडें बरयलां की ताणें जर आडाव नाशिल्लो आपूण स्वामी उदय जावपाचो म्हणून. हें वाक्य इतलें म्हाका हांसूंक येवतालें म्हाका स्वामी उदय जावपाचें म्हणजे खरेंच हो आज वेगळो ड्रेस बी घालून स्वामी उदयानंद आयला अशें आशिर्वाद घेवन. आनी मागीर थंय उदय फ्रेंड म्हणून खानाराक घेवन मेळचो नाशिल्लो आमकां. अशें म्हाका चिंतून आयलें खानाराक घेवन मेळून माया पडटलो आशिल्लो उदयाक. म्हणटकच तें अशें तेजें विनोदी तेजें मिस्किल शैली पळय आनी इट कीप्स गोईंग. तें झरे कशें बरें भितर आयल्या कळ्ळें न्ही. हांव चड उलयना हांवें 2 मिनटांनी सोंपयता की ताजें पुस्तकां तुमी वाचा. ताणें आवयचें खूब सुगरण बरी रांदपी आज डिशीस रांदप सगळें गेलां. आज तो रेस्टॉरंटांनी लोक वता. आतां मातशें हे परिस्थिती जाल्ल्यान कमी जालें तें बॅलन्स आयला बरी गजाल पूण ते इनडायरेक्टली तो सांगता. उदयाचो स्वभाव तो डायरेक्ट केन्ना सांगना की ताणें इनडायरेक्टली सांगलां की ते कितले गरजेचे नॅचरल आमचे जिनस पदार्थ आसा ते. आत्यागेर तो गोंया भायर हांगा महाराष्ट्रांत थंय गेलो ताजे अणभव आसा ते सगळी. तागेले कांदा काका हिरताई नाना काका सगळे तागेले भितर आयले. मुंबयचें लायफ आयलां
ते नम्रतेचे कितें देख दिल्या नाना डांगी दिलो नाना डांगी मुखार गेलो काका वचून पळय उबो रावतालो म्हणटा तो तें पळोवन उदय आमकां सांगता की कशे आपल्याचे संस्कार जाले बापायन केली आपल्याक देख दिली एक दुकान चलयतना एक वेवसाय चलयतना मनीसपण वयर म्हणून मनीसपण वयर ताकाय तितलोच मोठो आसा कस्टमर आसूं कामगार आसूं ताका आनी त्या वेळार उदयाक पळयला प्रत्येक त्या वेवसायांतली बी तेन्ना हांवें जपलां सहज येता तें कळ्ळें न्ही ती गजाल सहज येता अशी जर कसो जाता फडीपण आसत ती अशी तशीच येता कळ्ळें न्ही म्हणजे म्हाका बरे संस्कार उदयाक मेळ्ळे आनी ताणें ते बरी मूल्य ह्या पुस्तकान मांडल्या हे तातूंतलें मोठें ह्या हाचें एक ठळक वैशिश्ट अशें अनंतची तळी हो एक निबंद हांव तुमकां सांगता अनंतची तळी म्हणजे खूब सुंदर तळी आसा अनंत देवाच्या म्हाका दिसता देवूळ देव थंय हातूंत आहा न्ही उदकां ताका पिवंक गेले आशिल्लें तें उदयाक म्हणटकच ते हांव वाचीत गेलो आतां शिकूंकूच पावना लग्न जालें म्हणटा तो म्हाका बरें दिसलें हाका पिवंक घेना म्हणून कित्याक म्हाकाय येना पेंवपाक पळयत जाल्यार वेळ फुडें फुडें आपल्याक संदी वेळार फोर्स करून पेंवपाक शिकयले आरे रे म्हळ्यार हाका पेंवपाक येना आनी म्हाका येना फिकसा म्हाका आनी तो कसो शिकलो तेजे वेरियस पोजीस मुवमेंट्स कोंकणीची उतरां बरी घालताले वान्स घेवन गेले मागीर हे मारले ते मारले ते टर्म्स नॉट इंग्लीश टर्म्स कोंकणी टर्म्स बरे तरेन वापरल्या थंय आपल्याला लज दिसताली म्हणटा कपडे बदलपाक घेतला चार थंय म्हणटा भायर थंय हे करताली कपडे उमळटाली म्हणटकच हो वचून ती कुशी खंय लिपून आपण प्रामाणीकपणान सगळं तो बरयता ती वर्णनां सुंदर तळी जाली ती आयल्या तुमी सगळे वाचा हांव थळी कॉलेजान म्हाका लोक थोडे थाली म्हणटाले थाली ती जेवपाची अनुभव किंवा तळी म्हणटाले थोडे म्हाका याद जाली की तळी ते मडगांवां कॉलेज हायर सेकंडरींत तळी तळी थाली ही तळी जाली सुंदर आसा तळी पेंवपाची उदयाची ती तुमी वाचात बाकीचे 15 निबंध आसा 16 the 17th text I can say the beautiful write-up by the preface also रमेश ताडाची प्रिफेस आसा आनी हो 18वा अध्याय म्हजो हांव तो उलयलो उदयाचे तोखणाय करून आनी इन जनरल तर इतलेंच म्हाका तुमकां सांगलें आशिल्लें की काळी उदयान आमकां ओपन अप करपाची एक प्रेरणा दिल्या म्हाका दिसलें आनी ते काळजाचे उले आयकून आमी मार्गक्रमण करीत जाल्यार पयली म्हणजे शांती आनंद बी खूब येतलो संत कवी जलालुद्दीन रुमी is a very great poet. He says that there is a great amount of joy and love in your heart than you could imagine. Peace. तुझ्या काळजात इतले प्रेम भरला आनंद आणि शांती तू ते कल्पना करू शकना हे उदयाला वाचतना म्हाका ताची याद आयली ह्या कवितेची की ताणें परत उदयान याद करून दिली नाल्यार ऑल द टायम वी मूव आउट विथ द स्पीड इन अ पेस गरजे भायर धांवता आतां जें कितें घडलां मातशें ब्रेक सो पडला परत लोक मातशे घराचे रावताशे टी व्ही पळयनासतना उदयालें पुस्तक 2 सगळ्यांनी वाचचें अशी हांव तुमकां विनंती करता आनी म्हजो निबंधकार म्हणून मान दिवन म्हाका संजना पब्लिकेशन आनी माय फ्रेंड उदय मांगरो हांणी हांगा आपयलो म्हणून देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू. आजच्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे मुकेश थळी हे कोंकणी भाशेचे परफेक्शनिस्ट आणि आपल्या परफेक्शनिस्टपणान तांणी जे बारीकसाणीन जितल्या बारीकसाणीन तांणी उदय मांगरो हांचें आयचें हें पुस्तक वाचून तें विश्लेशण तुमच्या मुखार दवरलें तातूंतल्यान खरेंच आमकां इतलें तरी दिसून येता की लेखकान कांय खीण मनशाक आपले वाचप्याक आपलें मन कुशीक दवरून खंय तरी काळजान विचार करपाक भाग पाडला कारण आयचें जग इतलें फास्ट जालां की आमी काळीज आमकां आसा हें आमी खंय तरी विसरून गेल्या आनी फक्त मनानूच विचार करता आनी मनानूच प्रत्येक गोश्ट पळयतात पूण हें पुस्तक जेन्ना आमी हातान घेतात वाचपाक तेन्ना खंय तरी आमकां मन आसा हें आमी विसरायेर पडटात आनी काळजानूच वाचतात आनी काळजानूच विचार करतात जशें मुकेश थळी हांणी आतां म्हणलें की ताणी ज्यो यादी ह्या पुस्तकांत मांडल्यात त्या यादींनी जर आमी जर वचत जाल्यार आमचे सारकेली जी तरणाटी आसा ताणी 50-55 वर्सां फाटलो काळ केन्ना पळयलोच ना पूण तांचें पुस्तक जर आमी वाचत जाल्यार आमी ऑटोमॅटीक खंय तरी 50-55 वर्सां फाटीं काळ कसो आशिल्लो हो आमकां आपोआप दोळ्यासमोर आमच्या उबो रावता आनी आमी त्या पद्दतीन विचार करपाक लागतात त्या पद्दतीन आमी तो अणभवपाक लागतात आनी खरेंच मुकेश थळी आनी आपल्या उलोवपान इतल्या बारीकसाणीन प्रत्येक गोश्टीचें वर्णन केल्लें आसा की आमकां
कळून येता की पुस्तक बरोवचें कशें. कारण लेखक जे हांगा आज उपस्थित आसात उदय भांबरो हे जशे भितरल्यान आसा तशे भायरूय आसात. तांच्या व्यक्तिमत्व जें आसा तांच्या व्यक्तिमत्वा भितर कसलेच तरेचो पड्डो ना. ही इज अ ट्रान्सपरंट पर्सनॅलिटी अशें म्हणल्यार अतितार जावची ना. कारण जशे ते विचार करता तशे ते बरयतात आनी तशेंच ताणें बरयलां. खंयचेच अडेचे शब्द ताणें वापरिल्ले नात. मुकेश थळी हांणी हांगा सांगलां त्या प्रमाणे खंयचेच अडेचे शब्द वापरिल्ले ना. जसो उलयता म्हणजे जणू काही लेखक सांगता पुस्तक. हांव अशें म्हणिना की लेखकान पुस्तक बरयलां, लेखकान पुस्तक सांगलां. इतल्या सोंप्या भाशेन ताणें तें बरयलां. चड वेळ वगडायत आसता आमी फुडल्या पावण्यार या. कारण आतां तो खीण हांगा आमी तुमच्या मुखार दवरतात. एक अशें पुस्तक जे वाचप्याक काळाच्या पड्ड्या आड व्हरपी, यादिनी घुस्पावपी आनी सरळ काळजाक हात घालपी अशें हें पुस्तक काळीज उसवला. उदय नरसिंह भांबरो हांच्या भारदस्त लेखणेंतल्यान उसवल्लें हें काळीज आज ह्या सुवाळ्याच्या माध्यमांतल्यान आमी तुमच्या मुखार दवरतात. लेखकाचें काळीज उसवला. आयचे मुखेल सोयरे आनी मानेस्त हांगा उपस्थित आसात. हांव तांचे लागीं मागता की तांणी काळीज उसवला ह्या पुस्तकाच्या लोकार्पण सुवाळो हांगा संपन्न करचो. आयच्या सुवाळ्याचे अध्यक्ष म्हण आमकां लाभल्यात दुर्गादास परब. जीवन विमा अधिकारी पण हालींच ते LICतल्यान निवृत्त जाल्यात. तांचो गांव, निसर्ग आनी मनशा विशींचो अभ्यास खूब व्हड. नामनेचे गिर्यारोहक. इकोट्रॅक ह्या संस्थेच्या माध्यमांतल्यान रायगड, कुर्ग, हिमालय तशेंच देशाच्या आनी गोंयच्या साबार वाठारांनी फाटलीं 32 वर्सां आपल्या पंगडाक घेवन ते भोंवडेर वतात. आज मेरेन ते 41 फावट हिमालयाच्या भोंवडेर वचून आयल्यात. शिक्षणाच्या मळारूय तांणी स्थापन केल्ली उर्जा फावंडेशन ही संस्था भुरग्यांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर शिश्यवृत्ती येवजण चलयता. तशेंच जाणट्यां खातीर जेवणाची वेवस्थाय करता. मनीस जोडप आनी इश्टागत सांबाळप हो तांचो खाशेलो गूण. आनी आज आमकां तांची हांगा उपस्थिती अध्यक्ष म्हण लाभल्या. हांव तांचे लागीं मागता की तांणी उलोवप करचें. राधिका बाय, मुकेश बाब, उदय बाब आणि आमचे जमिल्ले सगळे. तुम्ही चडशा जाणांनी सर आयझॅक विवियन अलेक्झांडर रिचर्ड अशें नांव आयकल्लें आशिल्लें. व्यू रिचर्ड म्हणटात ताका. रायट फ्रॉम 1974 till 79 वेस्ट इंडीज हो क्रिकेटीचो जी टीम आशिल्ली ताचो हो खांबो. पयलो ओपनर आवट जालो की तो येतालो आनी येवप थंय तेजें अशें चिंगम खात खात बेधडक येतालो. धडाधड फोर, तो बॉलर कोणें आसूं, फोर आसूं सिक्सर आसूं, धडाधड मारतालो. 100, 50, 200 कितले मनाक येता तितले रन काडटालो. परतून वतालो. तेन्ना कॅप्टन आशिल्लो क्लायव्ह लॉयड म्हणून. तो आफ्टर 3-4 विकेटी पडल्या उपरांत येतालो. तो पर्यंत रिचर्ड खेळोन आपलें काम करून वयतालो. आनी क्लायव्ह लॉयड जरी कॅप्टन आशिल्लो ताका ते नॉमिनल 10, 15, 20 रन कितें काडपाचे पडटाले आनी ती टीम जिखताली. आयचो हांगालो व्यू रिचर्ड म्हणटा तो. हांव जरी अध्यक्ष आसलो व्हडलेशें काम कांय दवरूंक ना म्हाका तेणें. तेणें येयलो आपल्या स्टायलीन सगळें मारलें आनी आपल्या स्टायलीन गेलो सुद्दां भाशण काबार करून. जे थोडे 4 उतरां कितें जिखपाची फॉर्मेलिटी उरल्या तितलीच हांव करता.
उदय त्या आमच्या मुखेश बाबान जाय ते रेफरन्सीस दिले, पूण कित्याक पडना हांव सदांच लास्टाच्यान कमेंट्स करता. लास्टाचो जो उदयाचो आमचो चॅप्टर आहा सोंपोन पयलें, त्याने व्हडली स्वप्नां पयले 111 पेज एक्झॅक्टली परत सांगता तुमकां येतातली. त्याने बरी बरी स्वप्नां पळयता, तातूंत बरयलें बरें जर चिंती जाल्यार तें स्वप्नां तुज्या येता. पूण हांवें हें केन्ना स्वप्नूच पळोवंक ना, तें खरें जावपाचें वा खोटें जावपाचो प्रश्नच येना की केन्ना तरी हांव हांगासर असो म्हाजेर बसोन ते खंयचे तरी एक बूक उक्तावन करतलो. रिदम ऑफ माय बॉडी इज द सेम एज माय मदर टंग इज. मदर टंग म्हणटात आनी आपली आमची कोंकणी भास जी आहा ती म्हणटात, तातूंत एक पळय रिदम आहा. हांगासल्या मातयेचो वास आहा, पयल्या पावसान जेन्ना तो मातयेचो वास येता, वर आमचे म्हादयच्या न्हंयचें उदक जें व्हांवता तातूंत पळय जें संगीत आहा. म्हज्या नशिबान बिकॉज ऑफ माय पॅशन ऑफ ट्रॅकिंग हांव गोंयच्या खाची खाचींनी भोंवला. एक आमचो फामाद ट्रॅक आहा, दुसरे फावटी तुमी सगळ्यांनी येवपाचें, कुमठण टू सोनाल. कुमठण म्हणटात तें 70. आनी थंय आमची एक एडवर्टिजमेंट कशी आसता जाणा, क्रॉसींग मांडवी, थंय म्हादय म्हणटात ताका, क्रॉसींग मांडवी ओवर द फूट. दोपारभर उदकांतल्यान लोक चिंता, अरे येदी व्हडली ही मांडवी आनी वो आमकां दोपारभर उदकांतल्यान वता. येस, वयल्यान घाटांतल्यान जेन्ना ती खाला देंवता आनी कुमठण गांवांतल्यान व्हांवता न्ही, तेन्ना डिसेंबर जानेवारी फेब्रुवारीच्या म्हयन्यांत जर वचत, आतां कर्नाटकाच्या गोंयांत बेगीनच जालें आसतलें, जाल्यार इतलें इतलें उदक आसता. आनी तें जाता कितें, हर एक पावसान हुंवार येयल्या उपरांत तें कोर्स बदलता. म्हणून आमी जेन्ना जेन्ना ट्रॅकाक केन्ना व्हरता थंय तेच्या पयले 1-2 दीस हांव वचून तें चॅक करता, खंय भितर कोण जालें, खंय कितें हें जालें, बिकॉज इतले लोक व्हरता म्हणटकीर. पूण फर्स्ट टायम हांव जेन्ना गेला थंय आनी वयतालो, एकटोच आशिल्लो, सर्वे करपाक वयतालो, हांव तांकां उबो रावलो कितें तरी. तें पळय जें उदक व्हांवता न्ही, आमच्या मुखेश बाबान आतां सांगलें उदक व्हांवता न्ही झऱ्याचें थंय, तें सुज पळय आवाज येता आनी आजून म्हज्या आंगार कांटो येता. तो एक कितें तरी डिफरंट एक्सपिरियन्स. हे जे म्हादयचे जे हे म्हणटा ती संगीत म्हणटा तें आयकुपाक कानान येता. दुसऱ्या फावटी जर केन्नाय आतां बिकॉज ऑफ द पॅन्डेमीक आमी सगळे बंद आहा, दुसऱ्या फावटी केन्ना मुजरत येयात आनी ते ल्हव आयकपाचें, तें बोवाळ करपाचें न्ही, ल्हव आयकपाचें. इफ नॉट पॉसिबल, नो प्रॉब्लेम. अशें म्हादयचे मुजीक आपल्या मातृभाशेन वा मायबोलीन दिवपी खूब जाण आहा, तातूंत तुमी आयकलोच. तातूंत तो जाता कितें उलयतालो आनी जे हांव जे मांडवीचे वा म्हादयचे आयकताले तातूंत कांयच व्हडलो फरक ना. एकदां म्हजो एक पुण्यांतल्यान फ्रेंड आयलो, तो प्रकाशन क्षेत्राचो कॉन्टिनेंटल प्रकाशन म्हणटा तो. ताका जेन्ना हांवें खबर सांगली चल या हांगा आयकुया, आनी एक व्हडलो बऱ्यांतलो बरो शब्द तेणें, तो मराठी उलोवपी, बऱ्यांतलो बरो शब्द तेणें ते म्हजे म्हादय न्हंयक दिलो. ताणें जेन्ना हांवें आयकलें तेन्ना ताणें एकूच उतर म्हटलें, परब साहेब तुमी म्हादयी म्हणटा, मला ती महादेवी लागते. म्हज्या म्हादयक महादेवी म्हणपाक इतले तेणें जो शब्द दिलो तो केन्नाच विसरूंक शकना. 15 दिसां पयलीं हांवें उदयाक सांगलें, उदयान जेन्ना सांगिल्लें की ह्या पुस्तकाचें हे प्रकाशन तुवें करा, उजवाडाक तुवें हाडा, कंडिशन घातिल्लें, मातशें आपल्याक म्हाका जें कितें जें आहा तें बुकान तें मातशें पयलें वाचपाक जाय. 2-3 दीस वाचलें हांवें, अरे हातूंत कांयच फरक ना मरे. बिकॉज रायट फ्रॉम 83 आतां कितले जाले, अबावट 38 इयर्स जाले, उदय आनी हांव बराबर एकाच फिल्डांत काम करताले. इन्शुरन्स लायनींतलो हांव, कोणाक जर हांव LIC म्हणून सांगता मातसो पयस रावता, कित्याक केन्ना तरी वयता. पूण उदयाचें आनी म्हजें रिलेशन बिकॉज ऑफ द इन्शुरन्स लायन. आतां हांव खुबश्या घरांनी लागीं आहा, खुबश्या घरांनी लागीं पावलां,
ते म्हजे प्रोफेशनाक लागून न्ही तर पॅशनाक लागून. म्हणजे हे आमचे जे ट्रॅकिंग कोणूय आपलो आवय 12-13 वर्सां चलो न्ही ताका हिमालया जर दाखोवपाक जाय परत सरा बरोबर वच हे रिलेशन. पूण हे जे आमचे रिलेशन ते इन्शुरन्स विकपाक लागूनच रिलेशन कमेस जालें. कितली व्हडली एडवांटेज मेळ्ळी खबर आहा म्हाका भितर इन्शुरन्साच्या बाबतींत सांगना. हांव आमचे जॉयंट फॅमिलींतलो धाकट्यात धाकटो भुरगो आनी हो ताच्या जॉयंट फॅमिलींतलो व्हडलो भुरगो. त्याच्या घरा जेन्ना येतालो तेन्ना बाबा आशिल्लो तेजो म्हज्या उदयाचो फ्रेंड म्हणजे म्हाका ते त्याच पुताची माया मेळटाली. राजू जावं आमचो सिद्धेश जावं व्हडल्या भावाचो फ्रेंड म्हणजे एक तोच रिस्पेक्ट आसता तो. नीताबाय ताणें मेन्शन केल्लो ना. नीताबाय म्हापश्या जेन्ना येता तेन्ना ती आयदर कापां नाल्यार ती पुरणपोळी हें घेवन येता ती व्हडल्या भावाच्या हातूर येता. बाबा उपरांत काका आनी काकी. उदयाक ज्या तरेन पळयता आपलो पूत कहो त्याच पद्दतीन म्हाकाय पळयता. हें जें जोडलां आनी तातूंतली हायलायट म्हणटा ती आयज ह्या रिलेशनाक लागून आयज हांव हांगासर बसता. हे जे बूक आयज पब्लीश जाले बाकीचे लोक फाल्यांच्यान वाचतले पूण हातूंतले सगळे चॅप्टर आहा न्ही ती फाटली 38 इयर्स हांव आयकूत आहा. तो उदारेक लागून बाबान कहो ताका हें केलो. बांयचें उदक जेन्ना हांव फटफडटालो तेन्ना तें तुज्या बापायचें उदक न्ही म्हणून तें सांगलें. ताची जी अकावंट बरोवपाची स्टायल ताची ताच्या काका बरोबरचें रिलेशन ताच्या काकाची नितळसाण ताच्या काकाची डिसिप्लीन ताच्या काकाची नाना काकाची म्हणटा कोणाचो टायम पिड्ड्यार करपाचो हें ना. ही सगळी जी सिस्टम ती ताणें आयकलें हांवेंनय ती फॉलो केली म्हज्या फॅमिली बरोबर कंपेरय केली. आतां खूब दिसता म्हजो एक व्हडलो काका आशिल्लो तो आयुर्वेदीक दोतोर काब आशिल्लो. तो काब म्हणजे तो म्हाका दिसता हवालदार वा कितें तरी पुलिशेन काब वैजत म्हणटाले ताका. आयुर्वेदीक वखदां दितालो तो आनी घरा येताले आमी ल्हान तेन्ना आनी अशे पयशे बी दिताले. पयशे घेवप ना. आमी ताका दादा म्हणटाले. दादा तूं पयशे कित्याक घेयना नॉर्मली पयशे शिशी पयशे दिले जाल्यार ते वखदाचो इफेक्ट जावचो ना. ही ताची उतरां. हे सगळे संस्कार उदयाक जरी हांव एट एज 25 मेळटा ताच्या पयलीं पयशे भोंवतालो. फक्त डिफरन्स उदयाक आमच्या सगळें बरोवन दवरपाचें आनी याद दवरपाची आनी ताका लागून हे जे बूक जे आयज भायर सरला म्हाका जर ते सांगशीत इम्पॉसिबल. ताणें बरयल्लें बरोवन दवरलें ह्या बुकांतच आहा. पयलें म्हाका सांगिल्लें की ताचो बाबा पळय जो जर्नल बरयतालो वर हें करतालो ताणें तें कितें केलें बायंडींग करून बरें दवरलां. म्हज्या बापायचो ती हिशोब एक्चुअली हांव ते दिसाक पळयतालो. ते दिसाक पळयतालो हांव खंयचेय जर ते खंयचे मनाय कितें पयशे दिले कितें गेलें उदयाक बरें कित्याक सावकार तो सावकाराचो चेडो तो आमी आपले रफ्त आमी हें अशेंच दवरलेलें. सेम उदय जर पळयता म्हणल्यार आपल्या ऑफकोर्स हँड रायटींग डिफरंट पण ते सेम. कितले वाशे लागले कितले चिरे लागले कितले मनाय लागले सगळे सेम. फक्त 2 डिफरंट प्लेसीस 2 डिफरंट दीस. पण आमचे आपले ते रफ ताचे ते बरें बायंडींग केल्लें आसता. ताचे हे बुकूच पळयना ताच्या कारणान ताची क्वॉलिटी कळटा. पयलो रायट फ्रॉम 83 टील 86 नोव्हेंबर 86 बाबा गेलो. 87 म्हणजे 4 वर्सां. हांव केन्नाय त्या उदय म्हजो एजंट आशिल्लो म्हणजे म्हज्या बरोबर काम करतालो. सकाळचो पावतालो हांव आनी तेन्ना तातूंत हातूंत बरयल्लें आहा बुकान कित्याक ते बूक एकूच तेचें घर हांगाल्यान सावयवेऱ्याच्यान मोटरसायकलीन सारकें तें घर दिसतालें. आनी हे सायडीन म्हणजे घराची सावथ न्ही ती सायड तो एक्चुअली साल आशिल्लें. आतां आमचो राजू रावता ते साल आशिल्ले आनी ताका एक विंडो आशिल्लो विदावट ग्रील बीन आशिल्लें. पयशिल्लें म्हाका थंय बाबा थंय सकाळचो बसलेलो बुकां वाचतना दिसतालो. कसली कसली बुकां आजून म्हाका याद आसा.
येद्दे व्हडलें शिवाजी सावंताचें मृत्युंजय म्हणटात तें बूक पळोवन न्यारी इतलें बरें दिसता. दुसरें नटसम्राट विवा शिरवाडकराचें चडसो मराठी बरयतालो. ताणें बुकान सारकें क्लियरली बरयलें. आमच्या मुकेश बाबान सांगलें ताणें कांय भितरलें येना. सेम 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 सिस्टम. माची वल्ला बुधा गोनी दांडेकर म्हाका सारकी याद आहा. कित्याक ती बुकां न्ही आमी पेडण्यां रावपी आनी हें न्ही बुकां बी मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट. न्ही असली ही येदी व्हडली बुकां आनी इतली बरी बुकां ते म्हाका वाचपाचो व्हडलो शौक पण ते मेळच नाशिल्लें. सो ही जी हें जाताली ती आयज कितल्याशा वर्सां उपरांत 87 म्हणटो कितले जाली 33 34 तेन्ना उदयाचो बाबा दुसऱ्यान बरयल्ली बुकां वाचतालो. आयज ताचो पूत आयज ताच्या पुतान जे बूक बरयल्ले आहा ते कितल्याशा लोकांक वाचपाक आनी ताच्या बुकाचेर ते उक्तावण हांवें करप हातूर देवाचो एक व्हडलो हातभार आहा. हें जें सगळें जालें ते सगळ्या त्या जाणट्याच्या आशिर्वादान आनी त्या जाणट्यांनी जे सगळें फॉलोअप केलें ते बाबान उदयाच्या बाबान चिंतूंक जानासतलें की एक दीस आपलो पूत हे अशें बूक बरयतलो आनी इतलें बरें बूक बरयतलो की जाणें कितल्याशा भुरग्यांक जो वाचपी आहा तांचें लायफ बदलूंक शकता. म्हजें पर्सनली बदललें. हें बूक आतां बरयलें जाय. हांवें हेच्या पयलीं जे स्टोरी आयकून म्हजें लायफ कितलेशें बऱ्याक पावलें ओन्ली बिकॉज उदयाचो बाबा आनी उदय बाबा इश्टानो हाच्या परस आनी हांवें कांयच सांगूंक शकना. म्हजें व्हडलें भाग्य की हें पुस्तक तुमच्या मुकेश बाबा बरोबर तुमच्या फुड्यान हाडटालें. देव बरें करूं. आयच्या ह्या पुस्तक प्रकाशन सुवाळ्याच्या शेवटाक आमी पाविल्ले आसात. ह्या सुकुल्ल्याच्या पुस्तक प्रकाशन सुवाळ्याची शोभा वाडोवपी मानेस्त जे हांगा उपस्थित आसात तांकां एक मोगाची भेट म्हणून यादस्तिका भेटोवपाक हांव लेखक उदय मोगलो हांच्या लागीं मागतां. सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान खूबशे कोंकणी मोगी पुस्तक प्रेमी तशेंच उदय मामरो हांचे बरे मागपी आज आमकां हांगा जोडिल्ले आसात. निश्चितच तुमकां प्रत्यक्ष भेटून तुमचे कडेन उलोवन तुमचे विशीं तुमचे कडल्यान पुस्तकां विशीं जाणून घेवपाक लेखकाक तशेंच प्रकाशकाक आनी आमकां जाण खूब आवडटलें आशिल्लें. पूण निश्चितच फुडले खेप हो कोविडाचो जो सांवार जगार पातळिल्लो आसा तो कमी जातलो हाजी आमकां निश्चितच खात्री आसा. आनी फुडले खेप मोठ्या दबाज्यान उदय मामरो हांचें पुस्तक फुडलें पुस्तक आमी अशेंच तुमच्या सांगातान उजवाडाक हाडया. आज उदय मामरो हांगा उपस्थित आसा. हांव तांचे लागीं मागतां की तांणी आपलें मनोगत हांगा व्यक्त करचें. नमस्कार. ऑनलायन पुस्तक प्रकाशन पळोवपी सगळ्या वाचकांक, रसिकांक आनी बरे मागप्यांक म्हजो माये मोगाचो नमस्कार. म्हजें हें चवथें पुस्तक. हाचे आदले 3 कविता संग्रह आनी हो आतां निबंध झालो काय कितें म्हाका खबर ना. पूण म्हजें काळीज उसवलां. म्हाका खबर ना कशें आनी कितें. आमच्या पोरसांत एक सावळीचें झाड आसा आनी त्या सावळीक बरी अशी आमी शटलकॉक बॅडमिंटन खेळटा तातूंत जशी शटलकॉक आसता तशी शटलकॉका सारकीच तांबडीच फुलां येतात आनी थोड्या दिसांनी ती फुलां झडटात आनी थंय बोंडां येतात. बोंडान ल्हव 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 करून कापूस जाता. पयलीं बोंडां पांचवीच आसता, मागीर ती सुकून काळसर जातात, मागीर सामकी ती तडतडटात. तडतडटात म्हणजे अशी तडतडटात की केन्ना फुटत ताचो नेम ना अशे तरेन तडतडटात. आनी भर दनपारां सामके गरमेच्या वातावरणांत ह्याच दिसांनी अकस्मात एक वाऱ्याची अशी झोत येता आनी हय न्हयसो त्या बोंडाक मातसो वारो टच करून वता
आनी बोंड फुट्टा आनी वारो जे बोंडांतलो जो कापूस आसा तो वाऱ्या वांगडा सगळ्या भर पातळटा, सैर भैर जाता. म्हाका याद जाता आमच्या भुरगेपणांत हे कापसा बरोबर कापसांतल्यो म्हाताऱ्यो म्हणून अश्यो वाऱ्या बरोबर वताल्यो आनी आमी सगळीं भुरगीं ती म्हातारी धरपाक धांवताले. म्हातारी धरपाक अशी चिमटेन अचळय अशी धरपाक पावता इतल्यान वारो येतालो आनी म्हातारी परत ओंपताली. परत आमी धांवताले. केन्ना केन्नाय आमचे चिमटेन म्हातारी येताली, पण आमची मस्ती इतली की आमी परत फूक मारून म्हातारेक वयर उबयताले. लागीं लागीं तशेंचशें कितें ह्या काळजाचें जालें. अशें उसवले, पोत तुटलें आनी जें पळय कितें इतलीं वर्सां भितर कितें सामकें अशें दामून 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 जें कितें उरलेलें तें अचळय भायर आयलें. हांव खरेंच प्रामाणीकपणान सांगता, हांवें बरोवंक ना, हांवें बरयलो, पूण हांवें तें अमकें म्हणून बरोवंक ना. ते निबंध, ती व्यक्तिचित्रणां, त्यो यादी, तें संस्मरण कितें हें मुकेश बाबा सारक्या जाणकारांनी थारोवपाचें. साहित्यांत ताजो दर्जो कितलो आसतलो, कितें आसतलो म्हाका कांयच खबर ना. व्यक्त जावपाक खंय तरी सामकें भितरल्यान जें सामकें वेद लागलेले. आनी आयज हांगासर ह्या कार्यक्रमाक जे अध्यक्ष आयल्यात सर दुर्गादास परब, हांकां हांव गुरू मानता. तांकां हांव जायते फावटी मेळ्ळेले फावटी हातूंतल्यो कितल्योश्योच काणयो, हातूंतल्यो कितल्योश्योच गजाली उलोवपांतल्यान सांगतालो. आनी म्हाका जायते फावटी परब सर म्हणटालो की उदय हें बरोवन काड, उदय हें बरोवन काड, हें बरोवन उरपाक जाय. जायत घडये सातत्यपूर्ण अशे पद्दतीन परब सरान फाटीक लागून म्हाका हें सांगलेल्यान घडये म्हजे कडल्यान हें बरोवन जालेंय जाय. पूण जेन्ना हें बरोवन जालें तेन्ना मात खरेपणान सांगता की म्हजें काळीज खूब ल्हव जालें. जे एक तरेचें दडपण आसलें काळजाक, कितें तरी सांगूंक सोदतालो आनी सांगूंक जायनासलें म्हजे कडेन, तें सांगून जालें म्हजे कडेन. आयच्या ह्या सुवाळ्याक दोगूय जे सोयरे म्हज्या विनंतीक मान दिवन आयले ते खरें म्हळ्यार म्हाका परकी न्हय. एक दुर्गादास सर आनी दुसरो मुकेश बाब थळी. म्हाका खूबदां दिसता आयज म्हाका खरें म्हळ्यार दोगांयनी रडयलो. म्हज्या ह्या पुस्तकाचेर उलयता उलयता तांणी पुस्तकां परसूय चड म्हाका दिसलें की म्हजीच बी तोखणाय करून हो कार्यक्रम केलो काय कितें. आनी भितरल्यान म्हजें काळीज खरेंच तांणी उसयलें. मुकेश बाबाक हरशीं जाल्यार निर्मळ मनशाची शिस्तबद्ध पद्दत आनी सगळें कितें वेवस्थीत जावपाची अशे तरेची ताका सदांच घोस्त आवड. आनी ताजे बरोबर इतलीं वर्सां आमी भोगून ताज्यांतले खुबशे बरे गूण आमच्यांत हाडपाचो आमी प्रयत्न करता. खबर ना म्हाका की आमी तातूंत कितले यशस्वी जातात ते. आयचे ह्या कार्यावळीक परब सर आनी मुकेश बाब ह्या दोगांयनी येवन सोबा हाडली. जे कितें काळजांत म्हज्या अजुनूय गैराम आसलो तो म्हज्या दुखांतल्यान देंवन म्हजें काळीज आनिकूय ल्हव केलें. दोगांयकूय खूब खूब देव बरें करूं. काळीज उसवलां हें पुस्तक मुद्दम वाचात. घडये हें पुस्तक वाचतकूच तुमचेंय काळीज उसवतलें, पण उपाय ना.
जांचे जांचे काळीज हें पुस्तक वाचून उसवतले अशा म्हज्या सगळ्या वाचकांक हांवें हें पुस्तक ओंपलां. तुमी वाचात, बरें वायट तुमकां जें कितें दिसता तें मुजरत म्हाका फोन करून कळयात. म्हजो ईमेल एड्रेस आनी म्हजो फोन नंबर दोनूय पुस्तकाचेर दिला. ह्या पुस्तकाची बांदावळ इतली सुंदर जावपाक खूब कश्ट घेतल्यात. संजना प्रकाशनाचे मार्गदर्शक दिनेश बाब मणेरकार हांणी. आनी फाटले कितलेशेच दीस सोशल मिडियाचेर ह्या पुस्तकाची जायरात जाता आनी लोकांचे नदर आपले कडेन ओढून घेता. ते पुस्तकाच्या मुखावयलें जें चित्र आसा तें आमचो इश्ट चित्रकार कलानंद बांबोळकार हांचे. अतुल पंडीत, ऋषिकेश आठवले हांणी दिनेश बाबाक ह्या पुस्तकाच्या बांदावळीक आदार केला. तशेंच अभिनव क्रिएशन ह्या संस्थेन ह्या पुस्तकाच्या विक्री आनी वितरणाचो भार आपल्या खांदार घेतला. हे सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. विन्सन अकॅडमी ऑफ फिल्म अँड मिडिया हे संस्थेन आयची ही कार्यावळ ऑनलायन तुमचे मनात हाडपा खातीर खूब कश्ट घेतल्यात. तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयच्या ह्या कार्यावळीचें इतलें जें सुरबूसपणान निवेदन केलां ते आमचे इश्ट राधिका सातोसकार. राधिकाची जर तोखणाय केली जाल्यार राधिका म्हणटले कितें उदय काका अशें करप मरे. म्हणटकूच हांव ताची तोखणाय करिना, ताजे उपकार मानिना, ताका देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयच्या कार्यावळीचे एक यादस्तीक ताका भेटोवंक सोदता. हांव सर दुर्गादास परब हांकां विनंती करता की तांणी हें यादस्तीक राधिकाक भेटोवचें. आनी ह्याच बरोबर आयची ही ऑनलायन प्रकाशनाची कार्यावळ सोंपली अशें हांव जाहीर करतां. देव बरें.